आमकां अशें दिसता आमची युतीची बोलणी चालू आसा ऑलरेडी गोवा सुरक्षा मंचा वांगडा युती जाहीर जाल्या, पूण तरी आसतना आमकां दिसता की आमचे कडेन जे उमेदवार आहा संपर्कान आमच्या म्हणजे जे फायनल जाल्ले आसा शिवसेनेचे तितून म्हापशेच्यान आमी मायकल कारास्कोक उमेदवारी जाहीर करतले, म्हापशेच्यान ते निवडणूक लढयतले शिवसेनेच्या हेचेर. मागीर मये मतदारसंघांतसून तुळशीदास चोडणकर हांकां उमेदवारी दिवपाचो निर्णय घेतलेलो आसा. तसोच कुडतरी मतदारसंघांतल्यान निलेश जोशी हांकां उमेदवारी दिवपाचो निर्णय घेतलेलो आसा. हे 2-3 मतदारसंघ आमी आयज परत जाहीर करता. पयलीं शिवोलेचो मतदारसंघ म्हाजी उमेदवारी संजय राऊत हेंच्यांनी जाहीर केल्ली आनी अशा रितीन जे आमी पळय 20 मतदारसंघ पळय लढपाचो पयलीं निर्णय घेतला त्या वाटेन आमी वाटचाल करतना यशस्वी अशे बाकीचे उरलेले एक 13-14 मतदारसंघांनी आमचे उमेदवारूय निश्चित जाल्ले आसा. पूण आमी खंय तरी युतीक लागून फाटीं फुडें आमचे जाता, म्हणजे सीट शेरिंगान खंयचे आमकां सीट मेळटा काय ना हेका लागून निर्णय फास्ट घेवंक मेळना. सुरक्षा मंचाक डेडलायन म्हणजे आमी इतलेंच सांगपाक सोदता की थंयसर एक सगळे बऱ्या पैकी अभ्यास आसलेले मनीस, राजकीय अभ्यास आनी बाकीचोय अभ्यास आसलेले मनीस थंयसर आहा, तेन्ना तांकां कळपाक जाय की आमचे जे मतदारसंघ आसता हे मतदार उमेदवार जे आमचे आसतले हे नवे आसलेल्या कारणान तांकां भरपूर वेळ मेळपाक जावो. कारण आतां जे एक्झिस्टींग MLA आमदार आसा तेंच्या वांगडा सगळे पंच सरपंच हे ते आसता, ती सगळी नगरपालिकेचे नगरसेवक वगैरे ही सगळी ताकद सरकारा वांगडा आसता. पूण आमचे आतां उमेदवार मतां खंयची घेतले तर ती सामान्य लोकांच्या दारान भोंवन घेतले. नोव्हेंबर एंड पर्यंत सगळें फायनल करून प्रचाराक सगळ्यांनी वचपाक जाय. एक युतीची मागीर आमची परत तीच युती जर आमची जाहीर जाता जाल्यार आमी परत उद्धव ठाकरेक गोंयान हाडून एक युतीची जाहीर सभा जातली पणजेन, पणजेन आमी घेतले आयोजन करतले ते सभेचें.